आमी सगळीं उबीं रावया आनी सुरवातेक आमी गीत घेवया देवाचे वेदी सोरी गायनाचो अंक A8. देवाचे वेदी सोरी आवता कुशाल काय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास सोरो आवता देवाशी विश्वास सोरो आवता तू स्वर मोचेगा तू विश्वासी म्हूण कळय तुज्या ओरची दोंगराची दोयेन म्हाका वाटकय देवाचे वेदी सोरी आवता कुशाल काय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास दवरून आवता देवाशी विश्वास दवरून आवता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुकाय दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, दर दिसाक खिणा खिणा देव आमकां भेटूंक सोदता. तरेकवार बाचांनी आमकां तो मेळूंक सोदता. गरज एक भावार्थाची नदर आसूंक आनी सदांच तयार आसूंक ताका अणभवूंक. आयचो सेवादूर आमकां हीच भाशेन आमकां उलो करता. सगळ्या वेळार तयार रावचें. वेळ ना घडी केन्ना येतली केन्ना सोमी आमकां भेटतलो हें आमकां खबर ना. म्हणटूच जिवितांतल्यान देवाच्यो करण्यो करून आमी तयार जावंक आमकां उलो. आयच्या मिसांत वांटो घेता तेन्ना सदांच तयार आसूंक जागृतायेन जिवंक देव जाणवायेन आपणावंक आमकां सगल्यांक कुरपेन भर म्हूण मिसा भेटेन मागुया. आनी आमचें मागणें देवाक पावोशें करूंक सगलीं पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच आंकवार मेळ्ळी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर
देवाक अर्घां दिवन सगलीं बरोबर म्हणुया. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या राया, सर्व पदवीदारा देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाची शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती, देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. सर्व पदवीदार देवा, आमच्या कोनवाड्या बापा, आमचे वेली सगलीं विघ्नां पयस कर. अशें ओतम्याक आनी कुडीक कसलीच आडखोड नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येतान राजवट चलयता. ससनाच्या ससना. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तकाला वेले वाचप. जाणवाय पोरजोलीत, तिचो पोरजोल उणो जायना. तिचो मोग कोत्तात ती, तिका रोकडीच सोडून काडटा आनी सोदतल्यांक ती मेळटा. आपणाक आशेतल्यांक आपणाची ओळख दिवंक ती आपुणूच फुडें सोदता. भोव सकाळीं तावन तिका सोदतल्यांक कसलीच आडखळ सांपडची ना. ती तुज्या दाराशी बसतली तुका मेळटली. तिचेर चित दवरूंक सोपून जाणवाय. तिचे पासत जागरण करूंक रावता तो रोखडोच हुस्क्या मेकळो जातलो. आपणाक मावनवता तसल्यांक सोदूंक ती आपुणूच सगल्यांक भोंवता आनी ताचे वाटेरूच मोयपसान तांकां दिश्टी पडटा आनी ताच्या सगल्या चिंतनांनी ती तांकां भेटता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला. सगलीं म्हणुया. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला. सुकी भुंय उदकाक रावता, तेंच परी म्हजो आत्मो ताणेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका ओकरेकता, पवित्र जाग्यार तुज्या. मोगाच्या देवा म्हज्या, दी म्हाका तुजें दर्शन, काळीज म्हजें आशेता. जबाब. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला. तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा. म्हजे ओंठ तुजी तोखणाय कोत्तले निरंतरीन. दिसान दीस तुका दिनवासता, हात जोडटा तुज्या नांवाक. जबाब. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला. पोटभर जेवलेले परी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजे ओंठ मुरगोडटले, तुजे किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार बाजेर तुजो उगडास करीत आसा. सगळी रात म्हजें कालीस तुजेरूच दवरला दिसता. जबाब. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला. तूं जालोय सरेस्परा, म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पातकांचे सावळेन खुशालकायेन मुरगोडटा. हो पळय म्हजो आत्मो, तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो उबार, तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. जबाब. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला. बागिवून पावलून तेसालोनिकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, बरवासो नासलोल्या येरा मनशा पोरी तुमी खोंती बोरी जायना जावंक
मोर्नाची न्हीदल्यांत तांचे विशीं ते तुमी जाणो जाली म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी तोर सोत मानताव. तेच पोरी जेजूचेर बावार दवरून मेल्ल्यान तांकां देव ताचे बरोबर परतून हाडटलो. सोम्याचे शिकोवणेंतले आमी तुमकां सांगचे आसा ते हे. सोमी येता तेन्ना आमी जिवी उरतल्यांव ती मेल्ल्यान ताचे आदी वेची ना. तर हुकूम पोरगोट्टल्या देवदूताचो ताळो घासतलो आनी देवाचो कोर्नो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण काशा स्वर्गा वेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर बावार दवरून मेल्ल्यान ती पयली पुनर्जीवन जातली. त्या उपरांत आमकां तेन्ना पोरया कुपाचेर उखलून व्हरतले. म्हणटच आमी सदांकाल सोम्या बरोबर आसतल्या. देखून ही उतरां म्हणून दवरून एकामेकाक बुजवून दियात. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक आमी सगळीं उबी रावया. Soy solvespora, soy solvespora, soy, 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 soy. Soy solvespora, soy solvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पराक जोय जोय. जागृत रावात, तयार रावात. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकलोत. Soy solvespora, soy solvespora, soy, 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 soy. Soy solvespora, soy solvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक ही वोपार सांगली. आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलोल्या 10 आंकवारी भाशेन सर्गींचे राज. तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवारींनी दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्यां बरोबर आपल्या आयदनांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगल्यो जेमेवंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मोदयांनीर बोबाळ आयकूंक आयलो. पळयात, न्हवरो पावत येता. ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हळें, तुमचें इलें तेल आमकां दियात. आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावशें तेल ना जायत. विकतल्यांगेर वचून तुमी तेल घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकतें घेवन येतात म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वस्त्र्यांत भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलेल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखना. म्हणटच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घडी तुमी नकडत. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. प्रितीच्या भाव भयणींनो, कसलेय वस्तूचो शेवट पावता तेन्ना आमचेर एक पेज येता. आमची सगळी तयारी जाल्या काय, शेवटाक सगळें बरे भाशेन जातलें काय. हे भाशेन एक भुरगो, एक शिकपी परिक्षेक जाप दिवंक वेता. त्या दिसाक तेचेर सगळो आकांत. आपूण कितें शिकला, तयार आसा काय आयचे परिक्षेक जबाब दिवंक.
म्हज्यानी जातलें काय जावचें ना काय, हांव पास जातलो वो ना जातलो. हो दर्या आमच्या घरांत आमी जायते फावट रांदता आनी रांदता तेन्ना सगल्यो वस्तू घातल्यो म्हणटूच हें बरे भाशेन जालां काय, चतुरायेन सगल्यो वस्तू त्यो त्यो त्या त्या प्रमाणे हांवें घातल्यात काय, हें रुचीक जेवण जातलें काय, हे भाशेन आमचेर पेज येता. जेन्ना शेवट पावता तेन्ना आमी नियाळटा आमची तयारी जाल्या वो ना ती. सेवाधर्मीक वर्साचो शेवट येता आनी म्हणटूच ह्या दिसांची, ह्या आयतारांची, फुडल्या आयतारांची वाचपां आमकां शेवटाक तयार जावंक उलो करता. जागृतायेन जिवची गरज, जागृतायेन देव जाणवाय आपणावची गरज अशें आमकां उलो करता. आमच्या कानार हो साद सादयता. आमी ती आयकून आमच्या जिविताची तयारी करूंक, जागृतायेन जिवंक आमी वावरुया. आयचें पयलें वाचप जाणवेच्या पुस्तका वेलें वाचप आनी आयच्या पयल्या वाचपान जाणवाय म्हणल्यार एक अस्तरेच्या रुपान चित्रायल्या आनी हो बरोवपी म्हणटा ते भाशेन जाणवाय परजळीत, तिचो परमळ उणो जायना, तिचो मोग करतात ती तिका रोखडीच सोदून काडटात आनी सोदतल्याक ती मेळटा. हे भाशेन हो बरोवपी कित्याक सांगता, कित्याक जुदेव लोक जेन्ना विदेशांची जाणवाय पळयतालो तांकां किकोन करतालो आनी असल्या वेळार असल्या संदर्भान हो बरोवपी तांकां जुदेव लोकांक सांगता, तुमी तांचेर जेलस जावपाची गरज ना, तांकां किकोन करपाची गरज ना, पूण तुमी खुशाल जायात कित्याक देव जाणवाय तुमकां मेळ्ळली आसा. आनी देवान ही फुकट तुमकां दिल्या म्हणटूच जें कितें गरजेचें ह्या जिवितान आनी जें कितें गरजेचें दुसऱ्या जिवितान तें तुमकां मेळ्ळलें आसा. म्हणटूच दुसऱ्याचेर भर घालचें न्हय. जें तुमकां मेळ्ळलें आसा, जें देवान तुमकां उदारपणान दिलां ताचेर अदीक भर घालचो. ही देव जाणवाय तुमकां मेळ्ळली आसा. आनी हेंच कितें तो सांगता, जो कोण सोदता ताका ती मेळटा. ती उमऱ्यार उबी आसा आनी तुमकां मेळूंक सोदता. फकत भावार्थाची नदर गरजेची, हें उक्तें मन गरजेचें, तिका आपणाव. दुसऱ्या उतरांनी म्हणटा, जागृत रावात, देव जाणवाय तुमकां लागींच आसा. मन बदलात, हो मन तुमचें उक्तें करात, ही जाणवाय तुमकां मेळटली. जागृतायेन जिवंक ताका एक खेरीत उलो. आयचें दुसरें वाचप बागेन पावलो तेसालोनिकारांक बरयता आनी तातूंतय तो तांकां एक खेरीत वस्त सांगता, ती म्हणल्यार जागृतायेन जिवंक. हो लोक हे समुदायांतलो जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक रावतालो आनी तो समजतालो आमी जिव्या आसतना जेजू परतून येतलो, आमकां ताची भेट जातली. असल्या संदर्भान जायत्या जाणांनी आपलो वावर धंदो सोडून दिल्लो आनी जेजूक रावतालीं तेन्ना वर्सां ओलांडलीं आनी जेजूच येना. आनी तेन्ना परतून हो भावार्थ सोडूंक सोदतालीं आनी ही भावार्थ सोडूंक सोदता देखून बागेन पावलो तांकां म्हणटा, जेजू येतलो, तो तुमकां सोडवून दितलो, पूण आमी तयार रावचें. वेळ केन्ना, काळ केन्ना तें आमी नकळो. म्हणटूच तांचे मदीं एक प्रश्न, जेजू येवच्या आदीं तर आमी मेलीं जाल्यार आमकां सोडवण मेळटली की ना. आनी तेन्ना बागेन पावलो तांकां जबाब दिता, दुबाविरीत सोडवण मेळटली, कित्याक जें कितें जेजून केलां ताचेर आमी भर घालचो, ताचेर आमी भावार्थ दवरचो आनी ताची शिकवणी प्रमाणे आमी चलतलीं. तेन्ना दुबाविरीत जेजू येवच्या आदीं देखून आमी सोंपलीं जाल्यार आमकां सोडवण आसा. म्हणटूच चतुरायेन आमी जिवंक आमकां उलो केल्लो आसा. शेवटाचे दीस येतले आनी त्या शेवटाच्या दिसाक आमी चतुरायेन जिवन तयार रावंक आमकां उलो केला. हाचें तिसरें वाचप हो शुभ वर्तमान, मातेवाचें शुभ वर्तमान आनी तातूंत ह्या पिसांट्याची 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो तांची खबर केल्या. तांचे लागीं तेल ना जावन 5 पिसाट त्यो फाटीं उरल्यो आनी हो न्हवरो भितर सरतच तांकां म्हणटा, हांव तुमकां खरेपणी सांगता, हांव तुमकां वळखना. आनी मागीर जेजू म्हणटा, जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नकळत. ह्या तिसऱ्या ओपारीन एक खेरीत डिसायडींग फॅक्टर म्हणटात तो तेल. आदल्या खोरांत आमी पळयता तेलान माखताले आनी माखप म्हणल्यार एक पवित्रतायेची खुणा. तेल तयार करूंकूय बरो वेळ लागता.
रोखडेंच तें आमकां मेळना. म्हणटच ह्यो सगल्यो वस्तू मनान दवरता तेन्ना तेल आसप म्हणल्यार बऱ्यो कन्यो जिवितान आपणावन तयार रावप. तेल आसप म्हणल्यार दुसऱ्या सवे मोग मोयपास दाखोवप. तेल आसप म्हणल्यार देवाचें कितें तें ओळखून आमी घेवप आनी जागृतायेन जिवप. कित्याक तेल आसल्यारूच हो दिवो पेट्टा, दुसऱ्यांक उजवाड दिवंक आमी पावता. आनी हांगा आयचे वपारींत आमी पळयता जांचे लागीं तेल ओदीक आसलें तांकां न्हवऱ्या बरोबर भितर वचूंक मेळ्ळें. जांचे लागीं तेल नासलें तांकां वचूंक मेळोंक ना. आनी हें तेल त्या वेळार शेवटाक दुसऱ्या लागीं घेवंकूय ताणीं जायना, ना म्हूण विकतें घेवंकूय वचूंक ताका मेळना. म्हणटच जें कितें आमी पुंजायलां आदी तावन, जें कितें आमी आपणायलां आदी तावन तेंच घेवन आमी दिवली पेटोवची आसता. भाव भयणीनो, ह्या तिनूय वाचपांतल्यान एकूच आमकां संदेश, तो म्हणल्यार जागृतायेन जिवंक. आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना 2 वस्तू मनांत आमी घट धरच्यो. पयली वस्त म्हणल्यार देव खिणा खिणा दर दिसाक आमकां भेटूंक सोदता. आपल्या खेरीत वाठांनी तो आमकां भेटटा. आमकां घोडे समजना जायत, घोडे वाटे वयल्यान कोण वेता आसतना तांच्या रुपान तो आमकां भेटटा. घोडे आमी TV पळयता तातूंतल्यान तो आमकां कितें तरी संदेश दिता. घोडे आमी एकामेका लागीं उलयता तेन्ना कितें तरी आमकां संदेश मेळटा. आनी भाशेन तरेकवार भासांनी देव आमकां मेळटा. तेन्ना ही जाणविकाय उदारपणान देव आमकां दिता, ती आपणावंक आमकां भावार्थाची नदर दी म्हूण मागुया. आनी त्याच बरोबर उक्तें मनूय मागुया. जिविताच्या घोडीतांनी जेन्ना देव नव्यो नव्यो वस्तू आमकां उगड्याप्यो करता, त्यो समजूंक आमकां कृपेन भर म्हूण मागुया. आनी दुसरें म्हणल्यार जागृतायेन जिवन आमचें तेल आमी एकठांय करुया. जागृतायेन जिवप म्हणल्यार आमचो भावार्थ करण्यांनी दाखोवप. निमाण्या दिसाक आमी मिसाक आयलीं, देव आमकां बक्षितलो ह्या मनान जिवचें न्हय, पूण दर दिसाक तेर्स मागणें करून जावं बऱ्यो कन्यो करून हें तेल आपणावची गरज आसा. केन्ना आमी मरतलीं, केन्ना संवसार खबर जातलो हें कोणाकूच खबर ना. घोडे हांव आयजूच मरता जायत आनी तेन्ना घोडे म्हज्यान तेल ना जायत, हांव भायर पडटलों. घोडे हांवें जायत्यो बऱ्यो कन्यो केल्यात आनी जायतें बरेंपण शिपडायलां आनी तेल हांवें एकठांय केल्लें आसा. आयजूच मरत देव म्हाका आपल्या बेगीन घेतलो. आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना ह्यो 2 वस्तू मनान धरून जागृतायेन जिवन आनी देव जाणवाय आमकां दिता ती उदारपणान आमी मानून घेवंक आमकां सगल्यांक कृपा दी. आमचें मन उजवाडाय म्हूण मिसा बेटींत मागुया. सगळीं उबी रावया. आमचो भावार्थ चारून बरोबर म्हणुया. सत मानता देवाक, सर पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारी थावन जल्मलो, पंच पिलाताकाल ताणें खोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका न्हिदिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो येतकार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी आनी आवडे देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सोमेस्ताचे बरें चिंतून सगल्यांच्या जिविताचो दिवत्यो पेटलेल्यो सांबाळूंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. Donia deva aikan sotalo mukti ponan martaulo. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी वेलाचो दुरुपयोग करीनासतना सर्गींचे राज आसा हें मनान धरून
परजे पासत आपणाक फावो केल्ल्या वेळाचो बरो उपयोग करूंक तांकां बापाचो आलाशिरो मागुया. Donia deva, आयकम सोताळो, मुक्ती बोलान मारतावलो. आमी हांगा एकठांय जाल्ल्यान ती आमचे सगळे पिशेपण पयसावून सर्गींच्या राजा पासत व्हड शाणेपणान जागृतायेन सांबाळूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. Donia deva, आयकम सोताळो, मुक्ती बोलान मारतावलो. आयज वेदी सेवका खातीर मागतना तांणी सदांच चतुरायेन वेदीची सेवा करूंक आनी जेजूक आपल्या साद्या स्वभावांतल्यान गोवाय दिवंक जिवंक आनी ताचे वरवीं आमकां देव आपोवणी फावो जावं केरीत तांकां बापाची मोजत मागुया. Donia deva, आयकम सोताळो, मुक्ती बोलान मारतावलो. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. दयाळ बापा, काल तिकायन आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरल्यान ती स्विकार करूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमी गीत घेवया वेदीचेर उंड्या सोवे गायनाचो अंक C43. वेदीचेर उंड्या सोवे आमची काळजां दवरता. सुखानी दूख सोडून गेले, जेजू तुका भेटयता. सुखानी दूख सोडून गेले, जेजू तुका भेटयता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो समारंभ आमी चलयता. ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मांडून घे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व ताई, जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयतावन चोलून घेतलो. खुर्साचें मरण सोंसून शासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन शासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, povit, povit,
तुझ्या वैभवात स्वर्गी तुका सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय स्वर्गी तुका सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आनी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावाळताचो गुटपुरगुटुया तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडूयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूट कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्लें समेस्तांक तुजें पोट जळीत पूण मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरिये देवाचे माये संगाती तिजे पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोन दुतां आनी सोर्व काडीत कमान वल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर साश्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन. आमच्या सोडमुंडाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिरकेवर म्हणुया आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं
तुझी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांचा आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची कुलोऱ्यां बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तायणीन पळोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशानत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजसोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत्यान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमियाची शांती सदां घाल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Sot haw sangta, sheliang kangda, moje vorvi, bitor solia, cornoi tosa, satlo salvar, tsoro daka, sodan suci ama sheliang golia Jesu eka sindando forsomo sorga saku aila devo dos manantli Jesu, eka
प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालां तें सर्गीचें बळ खऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर तोगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसूया. काजाराची चिटी. देवाचे कृपेन काजार जावंक फुडें सरला बोवेंतुरा जॉर्ज मिनेजीस, आंकवारपूत इस्तेवांव मिनेजीस आनी मार्गारेट मिनेजीस गांवांत सांत इस्तेवांव. नित्या ओर्ता हाचे लागीं आंकवारदू आंतोनियस ओर्ता आनी रेजिना अल्मेदा हांची गांवांत ओल्ड गोवा. गितांची तिसरी आनी निमाणी चीट. कसली आडकोड आसा जाल्यार बरोवन दिवंक तुमकां कायदो आसा. गेल्ल्या इतराक आमचे इगोर्जेन केल्ल्यान दोरमदान जालां ₹25,745. नोव्हेंबराचे 16वेर तावन बागेवन कातारिनाचे परबेक नोवेना सुरू जातात. तेर्स आनी मीस सांजे 5 वाजता. नोवेनाची मिसां दिवंक सोदतात तांणी दिवं येता. परब नोव्हेंबराचे 25वेर. त्या दिसाक मिसां सकाळीं 7 आनी 10 वाजता. मिशन संडे कॅलेंडर्स आनी एनवलप्स आयिल्ले आसात. ते आमी धाडून दितले हांव. उदारपणान मिसावांच्या वावरा पासत तुमी तुमची देणगी घालची. दर आयताराक 7:15 वाजता आमी देव काकुतीचो तेर्स करता. डिवायन मसी चॅपलेट. तुमी 7:30च्या मिसाक बेगीन येवन तातूंत वांटो घेवचो म्हूण आमची मागणी. आयज लोक जायतो आसा. भायर सरतना सोशल डिस्टन्सींग सांबाळचें. शेवटाचें गायन जालें म्हणटूच सगल्यांनी बसूनच रावचें. आमचे वॉलंटियर्स फाटल्यान तावन वचूंक तुमकां सांगतले. हे वाटेन दावे वाटेन दार आसा तेंवूय उगडटलें. तातूंत ते वाटेनूय तुमी भायर सरचें. लूट मात करची न्हय म्हूण आमची मागणी. सगळीं विरावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. 3 गोरसांचे सायबिणीच्या मानांक मागणे दिमी घालुया. काकुतीवंत माये, देवा माये, विस्वासान बरोवन आमी तुजीं भुरगीं तुज्या पांयाशी येता आनी आमच्यो गोरसो तुका उगडाप्यो कोत्ता. 3 गोरसांची सायबीण म्हूण आमच्या पुर्वजांनी तुका सदांच पाचारल्या. पूण आमकां ह्या संवसारांतलें पयण कोत्ताना कितल्योच गोरजो आसात, आत्मीक तश्यो संवसारी. ह्यो सगल्यो गोरजो तुका बऱ्यो थाव्यो आसात. देखून आमी तुजे लागीं विनंती कोत्ता. काकुतीवंत माये, आमचेर तुजी दोयाळ मायाळ दिश्ट घाल. आमच्या गोरसांक तुंपा. जण एकल्यान आपापल्यो गोरजो सायबिणींक सांगच्यो. काकुतीवंत माये, आमचो भावार्थ बोरवांसो आनी मोग हे 300 गूण आमच्या जिवितांत गोटकोर. हे 300 गूण तुज्या जिवितांत एकदमूच पडसळटालेत. तूं जावन आसली पयली भावार्थी आनी देखून तुज्या पुत्राचेर तुजो विस्वास आसलो आनी ताचें उतर तूं पाळटाली. तुज्या पुत्राच्या उतरांचेर तुजो बोरवोसो आसलो आनी देखून ताचेर पातयेवन तूं जियेताली आनी तुज्या पुत्राचो पाटलाव कोत्ताली. आनी शेकी तुज्या जिवितांत देवाचो आनी तुज्या पुत्राचो मोग जायतो पडसळ्ळो. आनी ह्या देव मोगान तूं सदांच लासताली आनी ह्याच मोगान तूं आतां स्वर्गाचें सूख भोगूंक पावली. पेल्याचो मोग करूंक आमकां शिकय.
तुज्याच पुत्रान आमकां सांगलोलें आसा, पेल्याचो मोग कोत्तात तीं देवाचोय मोग कोत्तात. अशें तर जेजू तुज्या पुत्राचीं उतरां आमच्या जिवितांत साकार जावं. तुजेर विस्वास दवरतल्यांक तूं सदांच पावताय म्हूण आमकां खात्री आसा. ह्याच विस्वासान आमी तुज्या फुड्यान निमी मागता आनी मागलेल्या गरजांक पावतलीं म्हूण आशेन रावता. आमेन. 3 गोरसांचे सायबिणी. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. मागीर मरे देवाचे माये मग पप्पे कधी विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. 3 गोरसांचे सायबिणी. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. मागीर मरे देवाचे माये मग पप्पे खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. 3 गोरसांचे सायबिणी. आमचे पासून माग. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. मागीर मरे देवाचे माये मग पप्पे खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. आमी सगळीं उबी रावया आनी शेवटाक आमी गीत घेवया खुशाल सदांच गायनाचो अंक F13. खुशाल सदांच आमी भोंवचे, खुशाल दादोस आमी रावचे, मोगा जिवीत एकूच बरें, बाबोयना जिवीत एक ओरें. खुशाल सदांच आमी भोंवचे, खुशाल दादोस आमी रावचे, मोगा जिवीत एकूच बरें, बाबोयना जिवीत एक ओरें. आमची काळजां कुशीक नादा, नितोलावडे बरे उद्गार. आमचो बापूय आसा स्वर्गार, आमचे दोसू आमचे भांडार. खुशाल सदांच आमी भोंवचे, खुशाल दादोस आमी रावचे, मोगा जिवीत एकूच बरें, बाबोयना जिवीत एक ओरें. खुशाल सदांच आमी भोंवचे, खुशाल दादोस आमी रावचे, मोगा जिवीत एकूच बरें, बाबोयना जिवीत